Villagers of Choprem have opposed the construction of wall in their locality, which has been causing several issues with legalities. The locals claim the wall is not being constructed at a safe enough distance from the road. They have complained to the Panchayat, who have denied giving permission for the same, but still the work continues. The local residents question as to whether the builder is trying to defy the government and construction norms. हां आता सध्या आम्ही चोपड्याचे नागरिक अशें आमचो एक डिमांड आसा की हांगा प्रोजेक्ट एक सुरू केला हे दिल्लीचे पार्टीन राहुल शर्मा म्हणून कोण म्हणटात की हे रोड कन्स्ट्रक्शन रोड आमचो सेटबॅक सोडिनासतना तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन ऑफ कंपाऊंड वॉल सुरू केला आणि ते बी विथ बीग हायट ती हायट आसा ती बियॉन्ड म्हणजे पंचायत राज कायद्याच्या रुल्सा प्रमाणे ती ना असो आमचो एक आरोप आसा. फुडें आमकां ते मागीर गाडयो हाडपाक बी ऑब्स्ट्रक्शन जातलें आमकां एल शेप रावंड आमकां एक टर्न आसा त्या टर्नाक आमकां ह्यो गाडयो मागीर येतना आमकां मागीर ते प्रॉब्लेम जातले. त्या खातीर ही हायट आसा पळय ही एज पर रुल्स ना. पंचायत राज एक्टा प्रमाणे ती 1.5 तेंच्यांनी कंपल्सरी दवरूंक जाय. ती वयर कितें केलां तें तेंच्यांनी हांगा हें अलाव तांकां करपाचें ना. दुसरें म्हणजे आमचो रोड हो 6 मिटर सोडून तेंच्यांनी ते कंपाऊंड वॉल कन्स्ट्रक्शन करपाचें हो आमचो डिमांड आसा. आनी मदीं ते आतां सद्या कितें जालां तेंच्यो गाडयो व्हडले लोडेड ट्रक येतात हो रोड आमचो सद्या एक्जिस्टींग आहा तो डॅमेज जाता पिड्ड्यार जाता तो आनी मदीं ते दुसऱ्यो गाडयो 4 व्हिलर हाडटा ते रस्त्यार दवरतात आमकां मागीर येता वयता प्रॉब्लेम जाता. Meanwhile, they also complain of illegal land filling nearby, which is destroying natural water bodies in the area. ओनरान आतां कोणी प्रॉपर्टी घेतल्या पळय तेणी हें आतां इल्लिगल फिलिंग केलां हांगा. इल्लिगल फिलिंग केलां हेका ऑर्डर बी कांय ना कोणाचें गव्हर्मेंट परमिशन बी कांय ना. सगळें शेत हें सगळें फिलिंग केलां आनी दुसरें म्हणजे आतां हें उदक सगळें हांगा सांठवता. हें उदक सांठवता आनी फाल्यां हांगा जळारी बी जातल्यो जावं आनी कितें जातलें आनी आमकां हे फाल्यां प्रॉब्लेम आमच्या फाल्यां भायलें उदक हाय टायड जाता तेन्ना उदक भितर येवन आमच्या घराक बी डॅमेज जातली. हो आमकां प्रॉब्लेम आसा. आमी त्या खातीर हेका हेल्थाक कंप्लेंट दिल्या. हेल्थाचे ऑफिसर येवन तांकां सांगलें तुमी पायपलायन घाला आनी तेचेर कितें तो तोडगो बेगीन काडा 4 दिसाच्या अंदर ना जाल्यार म्हणून आपूण तुमचेर एक्शन घेतलो. तेंच्यांनी प्रॉमीस केलां आमी ते क्लियर करता म्हणून पण आज मेरेन तेंच्यांनी तेंय क्लियर करूंक ना आनी कांयच हें करूंक ना. आमचे हे दुसरे आहा ते रोड इश्यू तो सुद्दां सेटल करिना आनी वयल्यान